नमस्कार. नेत्रावळी वाठाराक आमी खुटीवाड्यार ह्या गांवाक आसा. तुम्ही जाणा आसतले की ह्या वाड्यार सुद्धा जी घरां लोकांनी नवी बांदली की ह्या वाड्यार जी घरां जाल्ली आसा लगभग 20 घरांच्या वयर हांगा आंकडो आसा. ह्या वाड्यार सुद्धा उदकाची पुरवणी सावरी भागांतल्यान केल्या. पण जेन्ना आमी सावरीचो भाग किंवा पाटांक धरा किंवा कसवाड्या वयले इतर भाग धरा, हे सावरीचें उदक पयलीं डायरेक्ट कसवाड्यार वतालें आणि ते उदक लोकांक पुरोय बीन जातालें. कित्याक कसवाड्या वयले 25 घरां ह्या उदकाची जी पुरवणी जाताली तें उदक पुरो जातालें. पण आता जेन्ना खुटीवाड्यार हो गांव जाल्लो आसा हांगा सादारण 20 घरांच्या वयर चड घरां आणि ह्या भागांनी सुद्धा उदकाची पुरवणी जाता ती सावरी भागांतल्यान. आता सावरी उदक येता कितलें आणि कितलें उदक ह्या 45 घरांक पावतलें काय कितें हो तितलोच मोलाचो प्रश्न आसा. आता ह्या जाग्यार जो खुटीवाडो आसा हांगा सादारण 16 लाखाचो टेंडर जाला ज्या जाग्यार पायपलायन नवी येवपाची आसा. पण ज्या पायपलायनींतल्यान उदक येवपाक जाय तें उदक सावरीचेंच आसा. त्या खातीर उदकाची सोय किंवा उदक ज्या जाग्या वयल्यान आयज आमकां मेळटा तें उदक वाडलां काय कितें, उदक वाडलें ना, वयल्यान कमी जालां. पण ज्या जाग्या वयल्यान आयज उदकाची सोय मोठ्या प्रमाणात जावपाक जाय आसली, खुटीवाड्यार सादारण 20 घरांच्या वयर घरां, कसवाड्यार घरां, ही जी आयज आंकडो घरांचो वाडला ह्या खातीर उदकाची सोय मोठ्या प्रमाणात जावपाक जाय. पण ज्या सावरीच्यान उदक येता ते उदक हाडपा खातीर सरकारान सादारण 3.5 किलोमीटर ह्या भागाक ह्या पयसो लायिल्लो आसा. पण कसवाड्यार हांगा 100 मिटरांचेर जी बांय आसा ती वाचोवपा खातीर बुंडा वरकाचें नाटक किंवा राजकारण म्हणा हे कित्याक आयज आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. कित्याक फक्त नाटक म्हणले की आमकां याद येता की एक आमी ड्रामा करता लोकांक हांसोवपाक. पण जेन्ना राजकारणाचो पार्ट जेन्ना बुंडा वरक करपाक लागला हितूक फक्त स्वार्थ, मतां आनी ह्याच खातीर आयचे हे कसवाड्या वयली सद्याची स्थिती उदकाची जाल्ली आसा. आयज राजकारण चल्लां आनी ह्या खातीर जे उदक ह्या दोन्ही भागांनी आयज मेळपाक जाय खुटीवाडा तशेंच कसवाड्यार हे उदक कशें मेळटलें ह्या प्रश्नाचेर म्हाका दिसता बुंडा वरकाडे गेली 2 वर्सां जबाब ना. ह्या खातीर आमी रियलिटी घेवन आयिल्ले आसा की बुंडा वरकाची फटिंगपणां आयज गांवच्या उदरगती खातीर खंय तरी म्हाका दिसता आयज त्रास जावन गेल्ले आसा. कसवाड्या वयली बांय बुंडा वरक गेल्या 1.5 वर्सांक म्हाका दिसता निवळ करपा खातीर भायर सरला. पण फक्त लिपय धापय चालू आसा. आनी ह्या खातीर जे उदकाची पुरवणी जावपाक जाय हे नियोजन कोणे करप, सरपंचान करप काय आनी कोणे करप. ह्या खातीर ज्या पंचायती भितर बुंडा वरकाक नेम प्लेट मेळ्ळ्या, बुंडा वरक सरपंच, तशेंच ज्या पंचायती भितर बुंडा वरकाक कॅबिन मेळ्ळा हे फक्त खुर्ची तापोवपा खातीर न्ही, हे गांवचे हे प्रश्न सॉल्व करपा खातीर. ह्या खातीर आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. तुमी पळयात बुंडा वरकाचे ह्या नेत्रावळी कसवाड्या वयले बांयचे खातीर स्टेटमेंट कितें हे आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. पळयात तुमी बुंडा वरकाची चालायकी काय बुंडा वरकाचें राजकारण. पण सद्याक हे राजकारण कसवाड्या वयल्या लोकां खातीर उदकाक आयज जो त्रास जाला हो त्रास फक्त सरपंचाची हे राजकारण मतां खातीर. गांवची हे बांयची प्रकरण आहा पळय ती निवळ करपाची तितून भितर तुमी वचनाकात, आमी पंचायत निवळ करून घेता. जेन्ना बांयचें जेन्ना पोजिशन पंचायती कडेन आहा ती सपोज निवळ करपाची, रिपेर करपाची जाल्यार ती पंचायत करतली. इंडिव्हिज्युअली कोणीच वचची न्हू भितर. पयलीं 7 म्हयने पयलीं हो प्रस्ताव दवरलो पळय तो आमी टोटल नेत्रावळी पंचायती भितर जितली आमच्यो बांय आसात गव्हर्मेंटाच्यो त्यो बांय निवळ करून सध्या कितली बांय निवळ केल्या एप्रिल म्हयन्या पळय भितर तुवें 8 म्हयन्या भितर कितली बांय निवळ केल्यो? हय त्या निवळ केल्यो आयकून घे. हितून भितर आमी तिनूय ज्यो बांय आसा ना प्रश्न तुका आयकून घे. ह्या 8 म्हयन्या भितर कितली बांय ना ह्या 8 म्हयन्या भितर आमी बांय निवळ केली ना. कारण आमची सगळी प्रोसिजर जाल्लो आसा. कसलो प्रोसिजर जो पळय आमकां बांय निवळ करपाक फंड आसा आनी तो युटिलायज करपाचो तो 15 फायनान्साचो. 15 फायनान्साचो जो प्लॅन तयार जाता तो मार्च एंडिंगाक जाता. मार्च एंडिंगाक जावन तो आमी ई स्वराज्यान अपलोड करचो पडटा. एप्रुवल घेतल्या नंतर आमकां तो फंड युटिलायज करूंक मेळटा. आमी फंडाचे बद्दल उलयना, सरपंच तूं रॉंग उलयता. जेन्ना पळय आतां तुमी स्वता काम करता म्हणटा स्वता जिवाची तुमी काळजी घेवपाची. फाल्यां थंय निवळ करता आसतना कितें तुमचे हातपांय कितें एक्सिडेंट घडले जायत न्ही जाल्यार स्वता जबाबदार आसतले तुमी. कळ्ळें न्ही? हितून पंचायत हाडची ना. नमस्कार. आमी कसवाड्या वयल्यान हो न्यूज घेवन आयला. कसवाड्यार आयज उदकाची शॉर्टेज जाल्या. गेल्या 1.5 वर्सां पयलीं ह्या वाड्या वयल्या पंचान पंचायतीच्या सरपंचाक सांगलें की आमकां बांय निवळ करपा खातीर पयसो जाय. सरपंच म्हणटा की गेल्या 1.5 वर्स किंवा ताच्या उतरा प्रमाणे गेले 8 म्हयने
तो हे पैसे पास करपा खातीर खंय वावुरता. आतां त्या बुंडा वरकाचे जे खुर्ची जी आसा ही खुर्ची नाका आसली कामा खातीर बुंडा वरक बरो वापर करता. रस्त्यांनी समज झाडां कापपाची आसा, समज वालेते साफ करपाचे आसा जाल्यार एक मिटिंगे भितर बुंडा वरक हे पैसे पास करता. कित्याक पास करता? जी झाडां रस्त्यांनी मारता ती कोण मारता काय ना, पैसे डायरेक्ट थोड्या पंचाच्या बॉल्सांक पडटा, थोडे काम करता आपल्या पैशांनी. पूण अशेंही जे रस्त्यांनी निवळ करपा खातीर बिलां किंवा रस्त्यांनी गटार जे आसा ते निवळ करपा खातीर मिटिंगेनी पास करप आनी हे पयशे रोखडेच पंचायतीच्या ह्या तिजोरींतल्यान काडप. पूण हे जे उदक जे आसा ते उदक पिवपा खातीर समज 1.5 वर्सां पयलीं पंच किंवा गांवचे लोक म्हणटा की उदक पिवपा खातीर आमकां बांय निवळ करपाक जाय आनी त्या खातीर पंचायतींतल्यान थोडोफार एक 20 किंवा 10 हजार हे पयशे तिजोरेंतल्यान दिवपाक जाय. जाल्यार बुंडा वरक म्हणटा की आमी ई स्वराज्याच्या अंडर हे अपलोड केल्ले आसा. मार्च म्हयनो आसा आनी ह्या खातीर हे 8 म्हयने आनी गेल्या वर्साचो 12 म्हयने सादारण 18 म्हयने धरले जाल्यार बुंडा वरक फक्त ह्या बांयचे खातीर खंय तरी म्हाका दिसता कायदेशीर मिटिंग्योच घेत आसा. बुंडा वरकाचें हें राजकारण जें चल्लां म्हाका दिसता आयज बुंडा वरक हो टोटल फेलियर आसा. आयज आमी गांवची उदरगत कितें म्हणया? ज्या गांवाक डेव्हलपमेंट जाय त्या गांवाक पयलीं पिवपा खातीर उदक जाय, जाल्यार ज्या गांवाक उदकाची सोय करपा खातीर जो सरपंच फेल जाला हेका आमी कितें म्हणया? सो ह्या खातीर बुंडा वरकाची ही नाटकां बंद जावपाक जाय. ह्या खातीर आमी वी फॉर सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान हो न्यूज घेतलेलो आसा की एक रस्त्यांनी झाडां कापपा खातीर फोर्थनायट मिटिंगेनी धपक्याक बिलां पास जाता. कित्याक जे 7 पंच आसा तितूंतले थोडेच कामां करता, बाकीचे पंचाक 10,000 किंवा 20-20 हजार हे बॉल्सांक पडटा, रस्ते निवळ जायना. आनी ह्या खातीर ही बिलां पास करतना बुंडा वरकाक कांय चडसण जायना. पूण उदक मेळना. तुमचे कितें म्हणणें आसा? पंच म्हणटा की लोकां बरोबर आपूण बांय निवळ करता. करपाची पंचान करपाची, आमी बी ताका हेल्प करता पंचाक करता. तुमी कितें म्हणटा? आमी हेल्प करता, पयशे करता. कित्याक आमकां उदक मेळना. उदक येना, उदक मेळना. 10 मिनटां उदक आसा सगळे गांवचे लोक सगळे आसा. आमगेलो विचार कितें, उदक वयर गाडी घातली की एक कळशी उदक हाडटलो जाल्यार मेन म्हणटा ते नळ सकाळां आसना, सांजे आसना आनी दनपारां आसना. तिनूय टायम नळ आसना तेन्ना मनशां समज एक 4 कळश्यो उदक जाय जाल्यार त्या बांयचेर बसून कोळसो काडून घरा कडेन हाडून रांदून जेवपाक मेळपाय असो म्हागेलो विचार. म्हणून हांव आतां अमीत आनी राखी सांगता म्हणून हांव वचोन ते बांयचें उदक पळोवन येयलो, खोली पळयली आनी तें पळोवन हांवें तें रतन म्हणटा तेका त्या बांयचें काम निवळ करपा लागून आतां दनपारां यो म्हणून सांगला आनी तो येता म्हणून ताणें सांगला म्हाका. कितली वर्सां पयलींची बाई ही जवळ जवळ म्हाज्या यादी प्रमाण 80-100 वर्सां पयलींची बाय. गांवचो लोक उदक खाताले. हय, आनी सगळे ते कसक वाड्या वयले जितले आमची माणसां आहा त्या बांयचेर उदक काडून रांदून जेवन जगताले हें म्हाका खबर आहा. 2 वाटो आसले. 2 वाटो. हय, 2 वाटो इकडेच्यान एक आनी सकल्यान एक हें म्हाका खबर आहा. आनी ही म्हाजी आठवण म्हणल्यार म्हाका आतां 56 वर्सां जालीं पूण म्हाका 30-35 वर्सां तरी याद आहा त्या बांयचें उदक काडून सगळे लोक व्हरून वापरताले. 1 वर्स पयलीं हांवें पंचायत हाजे खातीर निवळ करपाक घेवची म्हूण रेजोल्युशन केलें. रेजोल्युशन पासूय जालां पूण 1 वर्स जालें तें आज म्हणल्यार एक्झिक्यूट जावना. सो आतां लोकां कडल्यान म्हाका प्रेशर येता की बांयचें उदक आमी निवळ कित्याक करप न्ही, कित्याक ऑलरेडी आमकां थंय उदकाक खूब शॉर्टेज आसा. तें उदक आसून जर निवळ जालें आनी आतां आमचे कडेन एक एजन्सी एप्रोच केले, गांवचे लोकूय तयार आसा. सो आमकां जर अनेक प्रश्न विचारतले ती बांय जी निवळ करता गांवचे लोक कॉन्ट्रीब्यूट करपाक तयार आसा. हय हय, प्रत्येकान हें सांग आमी कित्याक आमकां सामकी गरज आसा. पंचायती फंडा गरज आसा तुमकां निवळ करपाक सद्या? पंचायती फंडा खातीर आमी 1 वर्स पासून हें करता पूण अजून पंचायतीच्या कडल्यान आमचे कडेन फंड ना. तो प्रश्न ना की सद्याक जेन्ना लोकांक उदक शॉर्टेज आसा तुमी कॉन्ट्रीब्यूट करून गांवच्या लोकांक करता. म्हजे वार्डा भितर जेन्ना उदकाची शॉर्टेज येता तेन्ना ही जबाबदारी म्हजी आसा. सो जेन्ना पंचायती कडल्यान हें जाता तेन्ना हांव इवन म्हजे स्वताचे पर्सनल लेवलाचेर सुद्दां ती करूं शकता, कित्याक लोकांक उदक मेळप हें मेन.
हात घातलो नको बायलांचेर हात घालना ते हात घातलो नको कंप्लेंट आहा आगो हात घातलो नको कंप्लेंट दिला हे बाय हात घातले आणि कंप्लेंट हाडू किती फोटिंग उलयता तुम्ही कंप्लेंट हाडून किती दिल्ली मारपा येयल्ले तुमकां मारपा येयल्ले आमी व्हिडिओ काढला तुम्ही मारपा तुम्ही कंप्लेंट कशी घातली तू वगैरे आणि कित्याक येयल्ली तो ओगी कित्याक करयतली अगं ज्योती ऐकाय आयज तेंचेर घातला फाल्यां आमी वयतले हो भितरा गेले आमचेर हात घातले म्हणून कंप्लेंट घालतली तुमचे बाय नकळे तुम्ही काल पुरेल मरे वाट पुरेल मरे तुम्ही स्वप्न पुरेल तू घे परे या वाट पुरेल म्हणतो काय तुझी पाय गेली तळ्यारा येयले कोणा कळ्ळें मातशें चेडयेच्या म्हणल्यार तुमचं तुमी मारले मारल्या चेडयेच्या म्हणटीन तेका आतां म्हणल्या कितें रिकॉर्डिंगाचें कळटलें तेका लागून तू बेजूड उलयना न्हू आतां उलोवपाक तुका आयकत ना तो तावडेवन साहेब व्हडलो चावडेलो सांग्यावयलो तावडेवन आमी आमगे बायचेर आसा कायद्यान तुगे घरा आमी येयलीत ना रे ही वाट आमगे लागलो तुगे घरा आमी येयलीत ना घाल कंप्लेंट घाल सगळ्यांक वर कापसता तुजे पळय कितलो साथ चल करून घर